आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं स्त्रिकधरा नायक तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. उच्च शिक्षणांत कृत्रीम बुद्धिमत्तेचो आस्पाव करपा खातीर केंद्र सरकार सक्रीय पावलां उबारता अशें राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी म्हळां. आयज दनपारां रांचींत बिर्ला इन्स्टिट्यूट ऑफ टॅक्नॉलॉजी मेसराच्या प्लॅटिनम महोत्सवाच्या वेळार उलयतना राष्ट्रपती मुर्मू हिणें सांगलें की एआय आनी मशीन लर्निंगांतल्या म्हत्वाच्या प्रगतींतल्यान फुडारांत मोठे बदल घडटले. विकसीत भारत तयार करप, तरणाट्यांची उमेद आनी वचनबद्धताय म्हत्वाची भुमिका साकारतली. राष्ट्रपती मुर्मू हांणी मुखार सांगलें की नवनिर्माण करप्यांनी आनी उद्योजकांनी पारंपारीक समाजाच्या गिन्यानाच्या आदाराचेर दुर्लक्ष करचें न्हय. बायलां सशक्तीकरणा विशीं उलयतना तांणी सांगलें की विज्ञान, अभियांत्रिकी, तंत्रगिन्यान, गणित ह्या मळार चलयो फाटीं नात. शिक्षण आनी नवनिर्माणांत 70 वर्सां उत्कृश्ट कामगिरी पुराय केल्ल्या बीआयटी मेसराच्या गिरेस्त दायजा विशीं तांणी अभिमान उक्तायलो. अभियांत्रिकी संस्थेचो हो उत्सव अंदू 15 जुलय मेरेन चालू उरतलो. 2 दिसांच्या भेटीर राष्ट्रपती काल रांचींत पावल्या. परराष्ट्र मंत्री डॉ. एस जयशंकर हांणी काल रातीं उसरां जर्मनींत जाल्ल्या म्युनिक सुरक्षा परिशदेच्या वेळार युक्रेनियन परराष्ट्र मंत्री आंद्री सिबिहा हांची भेट घेतली. दोनूय फुडाऱ्यांनी युक्रेन संघर्शा विशीं भासाभास करीत हो संघर्श सोडोवपा खातीर सुरू आशिल्ल्या यत्नां विशीं आपले विचार मांडले. मजगतीं भारत युक्रेन द्विपक्षीय सहकार्याच्या पावलां बद्दलूय ह्या वेळार भासाभास जाली. डॉ. एस जयशंकर हांणी एक्सावेल्या एका पोस्टांत नमूद केल्ले प्रमाण तांची ही भासाभास युक्रेनांत शांतताय स्थापीत करपा विशीं आशिल्ली. मजगतीं युक्रेनचे परराष्ट्र मंत्री आंद्री सिबिहा हांणी भारताचे परराष्ट्र मंत्री जयशंकर हांचे आपली भेट घेतिल्ल्या बद्दल आभार मानले. युक्रेनांत न्याय आनी शांतता स्थापीत करपा खातीर भारत प्रयत्नशील आसा. तशेंच युक्रेनांत व्यापार, तंत्रगिन्यान, शेती आनी सुरक्षे सयत हेर क्षेत्रांत भरारी घेवपाक भारत सहकार्य करपाक तयार आशिल्ल्याचें सीबीआय हांणी सांगलें. प्रयागराजांत महाकुंभांत व्हडा प्रमाणांत भावीक येवपाची अपेक्षा दवरून उत्तर प्रदेश येरादारी म्हामंडळान फुडल्या 3 दिसांत 2250 अतिरिक्त बशी सुरू करपाची घोशणा केल्या. आयज दनपारां 12 मेरेन 73 लाखां परस चड लोकांनी संगमांत पवित्र स्नान केलें अशी माहिती आमच्या खबराकारा कडल्यान मेळ्ळ्या. महाकुंभां खातीर सप्तकाच्या निमणे कडेन व्हडा प्रमाणांत भावीक प्रयागराजाक पावपाची शक्यताय आसा. प्रवाशांच्या येरादारी खातीर राज्य येरादारी म्हामंडळान अतिरिक्त बशींची वेवस्था केल्या. उत्तर प्रदेशाचे येरादारी राज्यमंत्री दयाशंकर सिंग हांणी प्रयागराजाच्या वेगवेगळ्या तात्पुरत्या बस स्टेशनांचेर अधिकारी दवरपाचे निर्देश दिल्यात. सुटयेच्या दिसांनी बशींचे यशस्वी संचालन करपा खातीर कृती आराखडोय चालीक लायतले अशें तांणी सांगलां. तांणी नोडल अधिकाऱ्यांक भाविकांक सुरक्षीत आनी सोयीस्कर प्रवास सुनिश्चित करपाचो निर्देश दिला. कसलीच कागाळ आयल्यार नोडल अधिकाऱ्यांक जापसालदार धरतले अशें तांणी सांगलां. मजगतीं प्रयागराज संगम रेल्वे स्टेशन आयज आनी फाल्यां बंद उरतलें. भाविकांच्या सुरक्षीत येरादारी खातीर रेल्वे स्टेशन बंद दवरलां अशें प्रयागराज जिल्लो दंडाधिकारी रवींद्र कुमार मदांत हांणी सांगलां. फाटल्या 10 वर्सांत देशांतलें नुस्त्याचें उत्पादन दुपेटीन वाडलां. नुस्तेमारी मंत्रालयाच्या म्हणण्या प्रमाण नुस्त्याचें उत्पादन 2013-2014 ह्या वर्सा 95 लाख टन इतलें आशिल्लें. ते 2023-2024 184 लाख टन परस चड जालां. भारत हो नुस्तें उत्पादन करपाक दुसऱ्या क्रमांकार आसा. संवसारीक नुस्त्याच्या उत्पादनांत भारताचो सुमार 8% वांटो आसा अशें मंत्रालयान सांगलां. तशेंच फाटल्या 2 दशकांत भारताच्या नुस्तेमारी क्षेत्रांत म्हत्वाची वाड आनी परिवर्तन जालां. केंद्रीय अर्थसंकल्प 2025-2026 नुस्तेमारी क्षेत्रा खातीर आतां मेरेनच्यो सगळ्यांत चड 2703 कोटी रुपया परस चड वट्ट वर्सुकी अर्थसंकल्पीय आदार प्रस्तावित केला. दिल्लीचे आदले मुखेलमंत्री आनी आपाचे निमंत्रक अरविंद केजरीवाल हांचे निवासस्थान आशिल्ल्या घर नंबर 6 फ्लॅगस्टेफ रोड बंगल्याचें बांदकाम आनी नवनिर्माणांत केल्ल्या आरोपांची चवकशी करपाचो आदेश केंद्रीय सतर्कता आयोगान दिला. भाजपाचे वरिश्ठ फुडारी आनी दिल्लीचे आमदार विजेंद्र गुप्ता हांचे कागाळीचेर चवकशी करपाक केंद्रीय भौशीक बांदकाम खात्याक सीव्हीसीन सांगलां. प्रसार माध्यमांकडेन उलयतना श्री गुप्ता हांणी सांगलें की मुळांत बंगल्याचो वाठार 2 एकरा परस उणो आशिल्लो. पूण लागसारचे बंगले आनी 8/5 फ्लॅट रिते करून तातूंत विलीन केल्ल्यान ही जागा सुमार 8 एकर इतली वाडल्या. ही सगळी रचणूक बेकायदेशीर आशिल्ल्याचें तांणी म्हळां.
आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.